With curb being imposed on Atal Setu, commuting between Porvorim and Panjim, similarly Margaon and Ponda to Panjim turned out to be a harrowing experience for everyone, including ministers and government officers. It may be noticed that Goa Assembly budget session will start from Monday, March 27th, and with massive traffic jams on both the side of Atal Setu, Minister Sudin Dhavlikar suggested all the ministers and officers should reach the assembly complex at least 1 hour prior to avoid being late. जो अटल सेतू आसा मेजर प्रॉब्लेम आणि जी हेवी व्हेकल डायरेक्ट आतां महाराष्ट्रान जी वता ती जुवारी ब्रिजा वयल्यान डायरेक्ट येता कारणान हो जो ब्लॉक आसा तो मेजर ब्लॉक जाला त्या खातीर येता त्या एसेंब्ली सगळ्या आमदार आनी जे कोण ऑफिसर आसात तांणी एक तास बेगीन येवचें पडटलें कारण खंय मॅन मेड हें न्हय डिजास्टर न्हय अघटीत अशें घडिल्लें कारण आसा आनी जो पर्वरेक ब्लॉक जाता तोय ब्लॉक सोडोवपाचो ठरयलो आनी आतां ते 2 दिसां पर्वरेचो ब्लॉक मोकळो करतले आनी उपाय कितें ताका आसा थंय जे सिग्नल्स आसा ते ज्या कडेन लायन मोठी आसता त्या लायनीक चड मिनटांनी वचप आनी ज्या कडेन लायन कमी आसता ताका ती लायन सोंपले बरोबर मोकळी करप हे जर 2 गोश्टी करप जाल्यार कितलीशीच स्वतंत्रता घेतली त्या बद्दल तुम्हाला आनी तें करपाचें मुख्यमंत्र्यान ठरयलें पणजे वटेन जे इंटरनल ट्रान्सपोर्ट जो पणजेत आसा तो बिकॉज ऑफ वर्क वीच इज गोईंग एट वॉर फुटींग हाजे जे आमचे G20 जी मिटींग आसा त्या खातीर प्रत्येक वार्डांत पणजेच्या किंवा रस्त्यार काम चलता काम जो पर्यंत जायना तो पर्यंत हें चालूच उरता